Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 अर्गां जेसू, प्रभुलाभ जेसू, महिमा जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू, स्तुती जेसू, वंदन जेसू. वंदन जेसू. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, देवाचें उतर सांगता, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार, तुमकां जाय जाल्लें कितेंय मागयेत आनी तें तुमकां मेळटलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी तुमकां कितें जाय जाल्लें मागीर तुमकां मेळटलें. आमी सुमयती एक वटून रावो जाय. आमी सुमयती एक वटून रावो जाय. सुमयती आमचें जिवीत फळादीक म्हणल्यार देवाचें उतर सांगता. भाव भयणीनो, आयच्या ह्या आराधना वेळार ह्या फळादीकपणा पासत मागया. पोर हांव खंयसर वचून आसलो आनी थंयसर केपिटे लागीं पावता आसतना एका टेंप्याचेर थंयसर थोडे बास्केटी बास्केटी दाको विकून आसात. हांव बेश्टें रावलो, पळया ह्या दाकांक कितलें मोल गी पळया गे म्हणून हांव रावलो आनी दाको मोर आयल्यो. तो म्हणालो, इतले इश्टाक ते फादर म्हणा लागलो. हांवें सांगलें, ಹೀಗೆ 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 ನೀವು ಈ ಟೆಂಪೋದಲ್ಲಿ ಬಂದೆಲ್ಲ ಮಾರ್ತೀರಾ ಆಮ್ಲೆ? ಫಾದರ್, ಈ ವರ್ಷ ತುಂಬ ಬೆಳೆ, ಆದ್ದರಿಂದ ಅದು ನಮಗೆ ಅಲ್ಲಿ ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಜಾಸ್ತಿ, ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಡಿಮಾಂಡ್ ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ಅಂದರೆ ಎಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇಲ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಫಾದರ್ म्हणालागलो. भाव पळया केदळा पळया, थंयसर एका रयताच्या तोटांत तो रयत बरें काम करता. त्या रयता संग ती त्या दाकवलीक बरें हीट घालता, पोसता, सांबाळटा, बरें बेळें जाता. देव बरो पावस दिता आनी बरो वातावरण आसते कडेन बरो फळ मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आज आमी आमचें जिवीत फळादीक करीचें. आज आमी वस्तू जाणा जिवितान फळादीकपणी भोगिना. आमच्या कुटुंबांनी जायते कडेन फळादीकपण ना. फळादीकपण म्हळ्यार आमकां संतोश, समाधान, धादोसकाय, भलायकी आनी घरांत एक माया मोग, आपुरबाचें वातावरण, एक संतृप्तीचें जीवन आमकां सगळ्यांक मेळ्ळें तर ताका फळादीकपण म्हणटात. देवाचें आजीरपण खंयसर आमी कुटुंबांनी भोगता तें जावन आसा फळादीकपण. मनशां खंयसर आमी एकामेका संगतपणान जियेता तें फळादीकपण. भाव भयणीनो, आयचे आराधना वेळार आमी फळादीकपण मागया. हर एका कुटुंबाक हें गरज आसा. आज कुटुंबां समाधानी नात, कितल्याश्या कुटुंबांनी मोग ना, कितल्याश्या कुटुंबांनी जीव ना, सांगातपण ना, कितल्याश्या कुटुंबांनी मागणेंच ना, कितल्या कुटुंबांनी देवाचें आजेरपण ना आनी त्या देखून थंयसर बरेंपण ना. कुटुंबां सुकोवन गेल्ल्या दाग पले बरी जावंक पावल्यांत. आमी मागया, आमचें मागणें बळादीक जायचें. भाव भयणीनो, पातिमा ये मेची 13 तारीख पातिमांत मुरी दिश्टीक पडली तारीख आनी ह्या तारीखेर मोरयेन संवसारा पासत मागोवंक आमकां शिकयलां. सगळ्या संवसारा पासत मागोवचें, कित्याक आमचें मागणें सगळ्या संवसाराक बळ दिता. सगळो संवसार परिवर्तन जायचें, देवा ती फाटीं येचें, कम्युनिस्ट राष्ट्रां परिवर्तन जायचें. मोरयेन त्या तेगां भुरग्यांक दिश्टीक पडून मागणें करूंक सांगलें, तेर्स करूंक सांगलो आनी ताचें फळादीकपण सगळ्या संवसाराक लाबलें. जायतीं राष्ट्रां भाव भयणीन आमी जाणां ती कम्युनिस्ट आसली, बाबार्थान परतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर आमी दिंबेर पडया. आमच्या मुखार हे सुमयत आमचे सांगता, उंड्या रुपार आमच्या मुखार हाजीर जाता. ह्या सुमया कडेन हर एक आमची कुटुंबां भेटून दिवया. आमची मातरणी आमच्या हरिएकराची आमच्या शेजाऱ्यांची आमच्या लागशिनी शेजाऱ्यांची हर एक कुटुंबां आमी आज ह्या सुमयेच्या पांयांत भेटून दिवया. सुमयेचो जीव हर एका कुटुंबांत वाळोवन दी म्हूण मागया. आराधन करता जेजू तुका जिविता काण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळतां उपकारांक तुज्या अर्गां दिता. आराधन करता जेजू तुका जिविता काण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळतां उपकारांक तुज्या अर्गां दिता. आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू. सोम्या जेजू जिवीत दिवच्या सोम्या जिविताचो मूळ तूं जावन आसाय. जिवीत आमचे भितर व्हाळयताय. हांव जावन आसा जिवीत म्हूण तुवेंच म्हळाय सोम्या. एकदां कळ्ळी ती आसलें जिवीत तें वळटा फांट्या फांट्यांनी. केन्ना तुजें जिवीत सोम्या ह्या फांट्यांनी फांट्यांनी वळटा. हर एका फांट्यांनी पळ बरोवन येता कित्याक तुजो जीव तो वळटा त्या सगळ्या वालीत न्हू. सोम्या जेजू आमी हर एकली भावार्थी हर एक क्रिस्तांव कुटुंबां हर एक आमी भाव भयणी सोम्या तुजे तावन तो जीव जोडलेली तो जीव आमचे भितर घालाय. तो जीव आमचो न्हय सोम्या तुजो जीव तो पवित्र जीव आमचे भितर वळटा. आमच्या काळजांनी आमच्या आत्म्यांनी आमच्या कुडीच्या शिरा शिरांनी सोम्या तुजो जीव वाळय. तुजें पवित्रपण वाळय. तुजो मोग थंय वाळय. तुजें समाधान तें आमचे भितर वाळय. तुजें दैवीक जिवीत असो तो उमाळो आमचे भितर वाळून दी. आनी ह्या मारी पांच जेजू आमचे हर एकल्याचें कुटाम हर एकल्याचें जिवीत फळादीक जायशें जेजू आमकां तुजी दैवी कृपा दी. आमी तुका आराधन करता. दोळ्यांक दिसना तुजें रुपणें उंड्यांतली पळयताय सारकें तुजें. दोळ्यांक दिसना तुजें रुपणें उंड्यांतली पळयताय सारकें तुजें. सर्गीच्या पयणार सांगात दिवच्या उंड्या रुपार तूं दिताय देणें. सर्गीच्या पयणार सांगात दिवच्या उंड्या रुपार तूं दिताय देणें. आराधन करता जेजू तुका जिविता जिविता काण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळता उपकारांक तुज्या अर्गां दिता. सगळं सांगाता. आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू. सोम्या जेजू, आमचें जिवीतच तुका समर्पित हांव. सोम्या, जें कितें आमी आज जावन आसा हें तुजे वरवीं. सोम्या जेजू, आमी जल्मल्या घडये तावन आज पर्यंत तुजें तें एक कोटोन आसा. पूण सोम्या जेजू, सबार पवटी हो आमचो एक कोट तुटता. सबार पवटी आमच्या पातकाक लागून, आमच्या अस्कतकायांक लागून, आमी करच्या मनशा सुकेक लागून सोम्या जेजू सबार पवटी तुजे दान आमी पयस केल्या, सुकोवन गेल्ल्या पांड्या बरी जाल्या. तरी जेजू आमकां तुवें परत तुजें थंय हें कोट आयलाय. कुमसार म्हणल्यार साक्रामेंता द्वारी आमचे तितलें पाताक काडलाय, दोन काडलाय सोम्या, आनी तुजें जिवीत परत आमचे भितर वाडयलाय. कित्याक जेजू तूं आशेताय आमी जियेजय, आमी फळ दिवचे पांड्या जायजय, आमच्या कुटुंबांनी दराळ मोगाचें फळ व्हडचय, दराळ तरान आमी समाधान वाडयजय. असल्या पवित्रपणांत जियेतले कुटुंबांत जाय दे म्हूण सोम्या तो आशेलाय. त्या देखून जेजू ह्या पवित्र उंड्या रोपार आजार आसून आमकां तूं जीव दिताय, आमी तुका आराधन करता. कुर्साचें मरण तूं मेलोय पातका थावन म्हाका बचाव केलोय. कुर्साचें मरण तूं मेलोय पातका थावन म्हाका बचाव केलोय. सासनाचें जिवीत संवसाराक मेळच्या आपणाक तुवें भेटोवन दिलोय. संवसाराचें जिवीत संवसाराक मेळच्या आपणाक तुवें भेटोवन दिलो. आराधन करता जेजू तुका जिविता काण तूं जालोय म्हाका मोग तुजो जेजू हांव नियाळता उपकारांक तुज्या अर्गां दिता. आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना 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 जेजू आराधना आराधना तुका आराधना जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. भुशा भाव भयणीनो, हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी तिचे फांटे. हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी तेचे फांटे. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, खंयसर आमी थोडे फावटी झाडां घेवंक गेल्यार आमी ताचे ब्रीड पळयता, खंयचे तें कसले ब्रीड म्हणून आमी तें जड हाडटा. भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा पवित्रपणाची ती जर आनी सकत ही दाखवाल फळ दिवचे तसली दाराळ सामान्य न्ही, दराळ रितीन फळ दिवचे तसली दाखवाली आनी ह्या दाखवाली ती एक वटोवन रावचें भाग तुमकां आनी म्हाका फावो जालां. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या जेजू थंय हर एकल्यानी जीव जोडला. आमी जाणा पवित्र पुस्तकांत कितें सकट घडलां, आमी ते जेजूच्या जिविताचें दिश्ट घाल्यार कळटा. ह्या जीव दिवच्या दाखवाली थंय एक पटल्लो, थंयसर गेल्लो हर एकलो जीव जोडटा, हर एक पिडेस्त बरो जाता. 12 वर्सां रक्तास्रावान पिडेन कश्टूंची स्त्री बरी जाता, मेल्ली जायरची धूव जिवन जाता. जाय जेरा ससो देंवसार रगलो मनीस ताजे देंवसार ताचे तावन पळोवन धांवता. वाटेन हाडून दिल्ले पिडेस्त ते आपडलेले तितले बरे जातात. थोडे जाण ताची सावळी पडोवन बरे जातात. कुरडो भारती ताजी दिश्ट चुडोवंक पावता. 10 जाण कोडकार रस्त्यार बसले ते सम्याच्या एका उतरानच नितळ जातात. सम्याची ती मातनी पेद्रो पर्यंत धर्मदूता कृत्य आमी पळयता 5व्या अध्यायांत त्या दोळ्या कडेन पडून तो ह्या थंयसर देवाळांत एकलो मनीस तोंटो आसलो. पेद्रो म्हणटा उठ आनी सल म्हणटा, आनी ह्या सम्याच्या उतराक लागून तो चलता. कितलीशीं अजापां जातात. कित्याक हो जीव खंय तान व्हडटा, जिवीत दिवच्या देवा तावन हांव जावन आसा ती दाखवाल फळ दिवची, धराळ फळ दिवची. भाव भयणीनो, ह्या दाखवलीक आमी अर्गां आनी होगळाप दिवया. तुमची जाप अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू. जेजू देवाच्या पुता, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू जिवंत सोमया, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू महोन्नताच्या पुता, अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू दावीदाच्या पुता, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू पांत्याच्या परजळीक नेकेत्रा, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू जेस्सेच्या मुळांत फुटलेल्या कोंबऱ्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू आमचे मेसिया, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू नायकवरा, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू तूं पाताळाक देवुल्ल्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू मरोन जिवन जाल्ल्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू जिवानपण आनी जीव जावन आसच्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू नित्यवनपणाचो फांटो जावन आसच्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू आमचे पातकां पुसून काडच्या, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू तूं जावन आसता खत नातलेली शेळी, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू तूं जावन आसता अदृश्य रूप बापाचें, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू तूं जावन आसता क्रिस्त भाग्यवनपणाचो गुर्तो, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू, जेजू तूं जावन आसता सगळी पिडा गुण सुवयस, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू तूं जावन आसता प्रथम फळ, अर्गां आनी होगळाप तुका सुमयान जेजू, जेजू तूं जावन आसाय पवित्र सभेचें मस्तक. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आरंभ आनी अंत. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय अल्फा आनी ओमेगा. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय मागण्याची सकत. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय मोग. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या तूं जावन आसाय आमकां जिविताची वाट. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां सत आनी जिवीत. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमचो मेस्त्री. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां जिविताचो उंडो. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां सर्गींचें जिवीत. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय जिविताचो रूख. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय जिविताची वाट. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय जिविताचें उतर. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय शास्त्रीक जिवीत. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां दैवीक सोबायची ते सुकुरो. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या स्वामी स्वामी तूं जावन आसाय श्रेश्ठ याजक. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं सासणीक याजक मेलकीजदेकाच्या वर्गांतलो. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां जैताचें बोंदेर. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय मोलादीक मुल्या फातोर. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आमकां जिवीत असो फातोर. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आमकां दाखवाल. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय वाल आनी आमी ताचे फांटे. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमकां समेस्त जिवीत दिवचें उदक. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय आमचो गुवळी. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं आमकां आमची जतन घेवचो मोगाळ गुवळी. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय संवसाराचो उजवाड. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू तूं जावन आसाय पातकां भोगसून काकोळदार. अर्घ आनी होगळाप तुका सुम्या Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू. अर्गान होगळाप जेजू. होगळाप जेजू. महिमा जेजू. महिमा जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. वंदन जेजू. वंदन जेजू. Hallelujah. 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 सगळं आमी आतां स्तुती करया, गीत गावया, सुम्याची स्तुती करया. जेजू जावन आसा जिवीत वा आमकां दाखवाल जीव आमचे तें तसो जीव वाळोवचो. ह्या सुम्याची आमी स्तुती करया, सोम्या तो जीव जोडया. भाव भयणीनो, हे गतार म्हणटना सोम्याचो जीव आमचे तें वाळचे, केवळ आमच्या तोंडान मात्र म्हणचें न्ही, भोगणांनी म्हणचें आमी. त्या वेळार सोमेत एक कोटाचें कित्याक हो एक कोट आमकां जीव वाडटा, जिवीत दिवचो जिवान सोमी आमचें तें एक कोण येतना सोम्याच्या जिवान आमी भरता. आमचे तें पिडा सकट पयस वता, आमचे तें ती हर एकल्याची उणेपणां भरती जातात. तुमचो जीव आमचे ते वाडून दी. सगळं आमी देवाची स्तुती करया. सकट ताळयो पेटया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Alleluia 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 alleluia. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯನು. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. आमचे तें दुबाव पयस सरून दी, आमचे मती नाना ती चिंतना आसलें पयस सरून दी, आमचे तें कितें पातकी ओडणें आसल्यार पयस सरून दी। ह्या घडी आमकां दोसच्यो त्यो ताण्ण्यो पातकाच्यो पयस सरून दी। देवाचें उतर बऱ्या रितीन आयकोंक फळादीकपणी तें आमचें ती बरोवंक ते पवित्र आत्म्याची सकत मागया। दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये, ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर। दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये, ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर। शेळिल्ली आमची क्रिस्ती जिणी उर्बेन तूं भर दिवन तुजी देणी, एकवट आमचो सदां वाडय चडय, बावार्ता दिवो तुजे कृपेन जडय। दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये, ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर। दैवीक देण्याच्या पवित्रत्म्या आमचे तूं देवोन ये, ते लावन जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर, आमकां तूं रुपीत कर। सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं, तुमचे सगळें आसूं। जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका येसुम्या। त्या वेळी जेजून आपल्या शिसां लागीं म्हळें, हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटाचो माली। म्हजें थंय आसून फळ दिनातलेलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा। तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात हे दोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात। तुमी म्हजी ती एकवटान रावा आनी हांव तेन्ना तुमचे ती एकवटान रावतलो। हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे। कोण म्हजी ती रावता जाचे ती हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता। तुमी म्हजे ती रावशास जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ती रावतीस जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितें तुमी मागयत तुमकां तें मेळटलें. आनी तुमी यथेश्ट फळो दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचें उतर हें क्रिस्ता. इकडे बर बसया. भाव भयणीनो एक मोठो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी करया. खंयची एक वाल वा रोख वा जड ते वाडोवन येता आसतना ताका फांटे पडटात आनी दीस गेल्ले बरी हे फांटे चड आनी चड जावन येतात आनी क्रमेण ह्या फांट्यांचेर फुलां येतात वा फळ जाता. पूण जर भाव भयणी तो फांटो कातरया कितें जाता, कातरलो जाल्यार तो सुकोन वता. कित्याक वाली तावन जीव त्या फांट्याक वाळना. आमी जाणा रुखाक येवसो जीव खंय तावन दोन संगती आसात. पयल्या सुवातेर एक रूख मातयेंत लायला, मातयेंत लायिल्ल्या रुखाक जीं फळां मातयेंत लांबायक वतात. खंयसर मोवसाण मेळटा गी थंयसर म्हणसर त्या रुखाचीं फळां पाळां वेतात आनी त्या रुखाचीं पाळां त्या मातयेंतलो सार ओडटात, उदकाची शेळ ओडटात आनी ह्या रुखाक सप्लाय करतात. आनी ह्या रुखाच्या थंयसर तो त्या फांट्या फांट्यांक पानां पानांक वळटा. हे बाय मातये भितर तावन जाल्यार भायर तावन त्या सुर्याच्या किरणान तावन येवची ती जिवाचे गण ह्या थंय कितें म्हणटा आमी ह्या थंयसर तावन ते ऑक्सिजन इत्यादी ते रुखाचीं पानां ओडटात आनी ह्या रुखाक दितात. अशें रूख वा हें जड तें वाडटा आनी फळादीक जाता. भाव भयणीनो आमचें जिवीत देवा तें येस बरी आमी सकड देवा थंय एक कोटोन रावल्ली. जेजू दाखवाल खंयच्या घडये आमी पवित्र स्थान घेतलां गी त्या घडये तावन ह्या वालीचे पांटे आमी आनी आमकां जीव तो वाली तावन वळटा. म्हळ्यार आमी जाणा जेजूक तवळ तवळ म्हणटा ती उतरां म्हजो बाप तो म्हजे थंय तो जीव भरता, हांव ताचे तावन जीव जोडटा आनी तुमकां तो दिता. हांव कितेंय उलयतां तीं उतरां म्हजो बाप म्हाका उलोवंक सांगता तें हांव उलयतां. म्हजी कितें कामां आसात ती सगळीं बाप कितें सांगता ती कामां हांव करता म्हणटा जेजू. परत्यान परत्यान म्हणटा जो हांवच्या वांजेलांत. तशें जाल्यार जेजू थंय आसची देव दिवची सकत बापा तावन वळटा ती दैवीक सकत, डिवायन पावर, डिवायन पावर, दैवीक सकत. दैवीक सकत म्हणटना आमकां गोत्त आसा त्या दैवीक सत्तेन कितें जाता गी म्हणून हर एक पिडा गूण करची सकत त्या दैवीक सक्तेन आसा. मनशाक संतोश समाधान सगळी थंय सरतान त्या दैवीक सक्ते तावन वळटा. मनशाच्या जिवाक कितें गरजेचें सगळी ह्या दैवीक सक्ते तावन वळटा. आनी त्या देखून जेजू सांगता तुमी म्हजे थंय एक कोटोन रावा, म्हजे थंय एक कोटोन रावा, म्हजे तावन तुमकां वेगळें करचें नाका. भाव भयणीनो, गरज आमचें क्रिस्ती जिवीत कित्याक फळादीक जायना. मस्तपटी आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत फळ फळ ना, ह्या फळादीकपण ना, संतोश ना, समाधान ना, मोग ना, बरेपण ना, भलायकी ना, तें ना, हें ना. आमी कित्याक ना म्हणचें? वाली तें एकवटून रावल्या शिवाय कशें आमी फळादीक म्हूण जोडचें? 10 वाली तावन वेगळें करून आमकां जर संवसार म्हणल्यार मातयेंत लायल्यार, ह्या संवसारी संगती म्हणल्यार मातयेंत लायल्यार आमी कशें जीव दवरचो? तातूंत आमकां संवसाराचें मात मेळटा. एक वाल एक रूख खंय मातयेन, खंयच्या मातयेंत लागीं ताचेर अंदोन आसा. थोडे फावटी आमी थोड्यो संगती खाता, थोडे फावटी जावं पुरो मातयेंत आयिल्ल्यो संगती सुरनो आनी कितें म्हणटा आमी पळय, आमी म्हणटा ते खाता न्हय, तो गटगट जेवले म्हणटा तशें म्हणटा हांव. तो आसा तो रूस आसना, पेट्ट तसो आसना, तेलो जेवले गट आसा. कारण कितें म्हणल्यार ती मातयेचो गूण म्हणटा हांव. त्या मातयेन जाल्यार तें तशेंच जावचें म्हणून. संवसार म्हणल्यार मातयेंत आमी वाडटना आमचें तें जावचें अशेंच, फळादीकपण ना. पूण केन्ना देवांत एकवटून रावता, आमचें करण्यो, आमचें जिवीत, आमचीं उतरां, आमची चिंताप, आमचें हर एक साल समकण क्रिस्ताची जाता. समया तें एकवटून करता, तें देवांतून वळटा, त्या देखून तें बरेंच जाता, तें फळादीक जाता. देवातवनीची निर्फळ जायना. देखून इजया प्रवाच्या पुस्तकांत 55 अध्यायांत पावस धरणीक पडटा, धरणीक पडून तो फळ दिता, 100 अंड्यांनी फळ दिवचे पर्यंत तो करता. देखून देवातून येता तें फळ दिवचें तसलें, तें फळ दिनातलें तसलें न्ही. देखून आम फळादीकपण आमकां देवाचें उतर सांगता. तें देखून आमी पयल्या सुवातेर भाव भयणीनो सोम्या तें एक पटोवन रावसय. दुसरें, जेजू म्हणटा पळ दिनातलो अरी एक पांटो कातन घालतात. जिवीत कित्याक दिलां आमकां? फळ दिवचे खातीर. संवसारान तुजी जिणी उपकारना जाल्यार ती वेस्ट. आमी वेस्ट बॉडी व्हरून खंय घालता पळया. आमच्या घरांतल्यो बऱ्यो वस्तू आमी कचऱ्याच्या डब्याक घालता. हे आमकां वेस्ट कितें नाका जाल्यार कचऱ्याच्या डब्याक येता आनी तें वो ती वेस्ट मॅनेजमेंट थंयसर व्हरतात. आमचें जिवीत मोलादीक, आमी पळचे धरली तसली, आमी वेस्ट बॉडीज न्ही, जिवीत दिवचें तसली. देखून आमचें ती आमी कातन घालच्या फांट्या बरी न्हय जावंक न्हू. जर भाव भयणी आमचें जिवीत फळादीकपण ना, देवा मुखार आमी वेस्ट बॉडीज. देखून जेजू आमकां एक सत्राय दिता, आमी ताचे ती एक कोटून रावते, फळादीकपण जाय जाय, आमचे वरवीं उपकारच पडा जाय, म्हजें जिवीत उपकाराचें जाय जाय, म्हज्या कुटुंबांत उपकाराचें जाय जाय. आमी एकामेका उपकारा पडचे मनीस जायचे. आमी जिवची जिवितान जाल्यार कित्याक अन्नाके कार भुमिके बार म्हणलें कोण कन्नड सांगणें आसा, शिताक कार भुमीक बार, तितलें कितें प्रयोजन जायना. लेखाकून तो 8 किल्ला म्हणलें बरी लेखा कमी आसा. जिवितान खासा प्रयोजन पडना आमचें, कितें बी प्रयोजन फळादीक कोण जाय ते भाव भयणीन जिवितान. तें आज देवाचें उतर आमकां हर एक लागीं सांगता. देखून आमी जिवितान संतोष ना तें ना, हें भरपूर नाका. पयल्या सुवातेर फळादीक कोण जोडया, जेजू ती एक कोट आमी जिवीत फळादीक करया, तें गरजेचें. आनी ह्या खातीर गरज पडटना सोमी आमकां सवर्ण मेळटा, तें आनी एक वांटो. थोडे फावटी आमकां सवन मेंढीचें पडटा, आमकां नितळ करचें पडटा, ताका देखून सवन मेळटा नायल्यार दुखता, कात्यान घालचें पडटा, इल्लेशें पळय पानां पांट्याक इल्लें दुखता इल्ले दीस. भाव आमकां देव थोडे फावटी आमकां सवन मेळटा, इल्ले कश्ट दिता, इल्लें चिंतूंक करता. आमी म्हणटा आमकां इल्ले कश्ट आयले काल करचें, आमकां इल्लें टेंशन जाता. पूण जेजू कित्याक करता? सवन मेळच्याक उद्देश आसा, आमचें जिवीत नितळ करच्या खातीर. तें देखून तें जिवीत आमी नितळ करूंक आसा एक अवकाश. देखून आमी कश्ट येतना भिवचें नाका, आमी निराश जावचें नाका. सवर्ण मेणटाना इल्लें दुखतास, पूण ताचे उपरांत आमकां मेळटा तो फळ गरजेचो, तें आमकां गरजेचें. अखरेचें हांव दाखवाल आनी तुमी म्हजी ती कोटरून रावल्यार कितें जाता. जेजू म्हणटा म्हजी उतरां म्हजी म्हजे थंय तुमी रावशात जाल्यार, म्हजी उतरां तुमची थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय मागयत आनी तें तुमकां मेळटलें. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अपूर्वाचीं उतरां पळया. म्हजे थंय तुमी एक कोटोन रावशात जाल्यार, म्हजें उतर तुमचें थंय रावत जाल्यार तुमी कितें जाय तें मागीर तुमकां मेळटलें. हें फळादीकपण. सम्याती आमी एक कोट रावन मागलें फळादीक जाता, हर एक आमकां मेळटा. बारवत जेजून सांगलां सोम्याचीं उतरां फट जायना. भाव विनय देखून आमी सोम्याती एक कोटोन रावया, आमच्या जिविताच्या फळादीकपणा खातीर मागया. एक घडी भर आमी सक्कड आमचें जिवीत आतां सुम्याक समर्पया, आमचें जिवीत फळादीक कर म्हूण सुम्या लागीं मागया. समर्पणाचें गीत आमी गावया, ह्या मारिपात जिवितान फळादीकपण मागया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 hallelujah. सम्यात एकवटून नासलें आमी मागया, सगळ्या पवित्र सभे पसत मागया, सगळे पवित्र सभा जेजू ते एकवटून रावोन दी. सगळ्या पवित्र सभेंतल्या हरी एका म्हणयाऱ्याक गवळ्यांक थम्याची सकत लाभों दी. हर एका गवळ्या थंय थम्याचो जीव वाळों दी. आमी सक्कड ह्या सम्याचे सुमी म्हणल्यार धा कोल्याचे फांटे हर एकल्या ती पवित्र सभेच्या हर एकल्या सांदे ती म्हजे ती तुमचे ती जीव बरों दी. भावार्थान दस्खत जाल्ली आयची पवित्र सभा बळादीक जावं दी म्हूण मागया. सोम्या आमचे थंय तुजो जीव वाळाय. आयच्या पवित्र सभेंत जायते रितीन बेडशेल्ले बरी जालां सोम्या. एक तरेची आळसाय, एक तरेचे भावार्थाचें उणेपण, भावार्थाचें शेळेपण जेजू दिसून येता. मोग उणो जाला सोम्या. आत्मीक कुर्बान हिवोन येता सोम्या. पवित्र सभाची वाड कर, तुजी सकत वाडय. हर एका पवित्र सभेच्या मणयार थंय, गवण्या थंय, हर एकल्या सांद्या थंय, धार्मिका थंय, आमचे थंय, लायका थंय तुजी सकत वाडाचें कर जेजू. सगळी पवित्र सभा तुका ह्या घडी आमी समर्पण दिता. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. कर्नाटका सरकारान कालचे दिसा कॅबिनेटार मतांतर निशेध कानून हाडला. मागीर आमी सगळ्या कर्नाटकाच्या पवित्र सभे पासत आमचेर खंयच्याय रितीचो हल्लो जायनाशें, ह्या कानुनाचो दुरुपयोग जायनाशें, ह्या कानुनाच्या नांवान आमकां आत्मीक स्वातंत्र्य आसलें तें ताचेर नियंत्रण करिनाशें. हर एकल्याक आमचो भावार्थ पाळूंक सरकारान खंयच्या रितीची आडखळ घालिनाशें मागया. सोम्या जेजू, हें कानून आमच्या कर्नाटका सरकारान हाडलां. सोम्या जेजू, आमचो रक्षक तूं. आमी सोम्या जेजू कोणाच्या रगड्यांक वचना, शांती समाधानेन ह्या गांवांत जिवंक आशेता. आमी ह्या मातयेचीं भुरगीं. सोम्या आमकां हर एकल्या आमचो भावार्थ पाळूंक, आमचो भावार्थ जिवंक, तुजे विश्वास हे सेवाक जावन जिवंक. सोम्या हे भावार्थाचें देणें आमी बऱ्या तरेन रुता करूंक. सोम्या आमकां तूं कृपा दी. आमचें धार्मीक स्वातंत्र्य खंयच्याय रितीन दुरुपयोग जायनाशें जेजू राख. खंयच्याय ह्या कानुनाच्या नांवान कोणाक खंयच्याय रितीन अन्याय जायनाशें राख जेजू. तूं आसा आमचो रक्षक, तुज्यान आमी पातयेता आनी कर्नाटकाच्या पवित्र सभे तुका समर्पण दिता. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सोम्या मागया आमी सोम्या कडेन मरयेन पातिमान दिश्टी पडोन भुरग्यांक सांगलें, तुमी संवसारा पासत मागा, सगळो संवसार सोम्या ते परतोचे पासत मागा, पातक्यांनी आपली जिणी बदलचे पासत मागा. कम्युनिस्ट राष्ट्रांनी देव नाक ना म्हूण इनकार करच्या राष्ट्रांनी तांणी देवाचें धनीपण वळखून घेवचे पासत मागा. सगळ्या संवसारा पासत मागूंक मरयेन उलो दिला. सोम्यान जेजू, मरये मायेक तुवें तवळ तवडू मनशा दिश्टीक पडोन मनशाची जिणी बदलूंक धाडली. सोम्यान तो संदेश मरये मारिपात दिलाय. सगळ्या संवसारा पासत आज मागता जेजू. ह्या संवसारांत खंयसर भावार्थ अस्कत जाला, खंय भावार्था विरोध पण आसा, खंय देव ना म्हणटात, नास्तीकपण वाडोवन येता. आयच्या संवसारांत संवसारीची चिंता पडलां, देव नाका म्हणून मनीस एका रितीन तुका नेगार करता. सोम्या असल्या संवसाराक तुका समर्पण दिता हांव. बाबार्थ वाडय जेजू, शेळेल्लो बाबार्थ वाडय. मोरयेन दिल्लें दिल्लो तो उलो फातिमांत एकली आमी ह्या माय म्हयन्यांत हर एका कुटुंबांनी तेर्स, हर एका कुटुंबांनी मोरयेचें भक्तीपण आदारूंक जेजू आमकां बळ दी. मोरये मारी पांच सगळो संवसार तुका भेटोवन दिवंक हर एका कुटुंबांनी मोरयेची ते मोरयेचें भक्तीपण वाड अशें कर जेजू. कुटुंबाच्या तेर्साच्या बळान संवसार बदली म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव आनी तुका समर्पित हांव. सर्व सांगदिता, सर्व सांगदिता, सगलोच म्हाका सोडवण दारा हांव समर्पिता. मागीर आमची सर पिडा शिडा, आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमचे कनपतराय जेजूक समर्प्या. हांव दाखवाल तुमी पांटे, तुमी म्हजे ती एकवटून कितेंय मागल्यार पुरो हांव तुमकां दितलो. म्हजे उतार तुमचे ते रावत जाल्यार पुरो, मागलें सक्कड तुमकां मेळटलें. सोमया हो भरवसो दिलाय, तुवें सांगलाय माग तुजे ती एकवटून रावल्या मागलें सक्कड आमकां मेळटलें जेजू. आमी जेजू तुजे ती ह्याच भरवशान मागता. आमी कश्टांनी तकल्यांव जेजू, पिडेशिरेन तकल्यांव, रिणाच्या अडचणेवरी तकल्यांव, आर्थीक संकश्टांनी तकल्यांव, आमच्या घरांतल्या कश्टांनी तकल्यांव, मोतीक समाधान तकल्यांव, जिविताची हर एक जंजाटान आमी सोलवून गेल्या. सोमया आमचें जिवीत थोडे फावटी मस्त दुखाचें जालां, मस्त कान बेजाराचें जालां. आमच्या घरांनी काळोख आयला, कुटुंबांनी काळोख आयला, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत काळोख आयला. सलवल्या वायट संवयो घरांत ना समाधान, घरांत एका एका कुटुंबांत एका एका घडच्यो नात संगती जेजू आमी सगळीं तेदेच फर जाल्या जेजू. दैत्य पटी करता मुकली मुकली कंद आमकां दसता, मुकलें जिवीत कितें म्हणल्यार बेसोर जाता. आतां आंगाक सांपडलें हांव जेजू, तुका समर्पण दिता हें आमचें जिवीत. कित्याक तुवें सांगलाय म्हजें ती एक कोटोन रावशात जाल्यार, म्हजें उतार तुमची ती रावता जाल्यार कितेंय मागलें तुमकां मेळटलें म्हणून सांगलाय सोमया. ह्या भरवशान जेजू आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची कंद बेजाराय तुका समर्पिता हांव आनी मागता हांव. समर्पिता जेजू आमचे जिवीत, घे सोमिया घे तूं आमकां जिवीत आमचें दिता तुका. की मागीर आमी ह्या घडये सबार इरादे मागोवंक आयल्यात. हे सक्कड इरादे आमी सोमयाच्या पांय तडी दवरया. एक भाव दैत्या दुखीन वळवळटा, एंटनी म्हणलो, तो वळटका परत्यान परत्यान ऑक्सिजन दिवचें पडटा. ह्या भावा खातीर मागूंक कुटुंबाच्यानी विनंती केल्या. आराधना वेळार मागा पदर ह्या भावा पासत एकटी तो बरो जावं दी म्हूण त्या कुटुंबाच्यानी विनंती केल्या. सोमया ही विनंती तुजे मुखार दवरता. जसाया म्हणलो भुरगो ऑटिजम पिडेत जेजू, कश्ट आवय बापूय पळोवंक तांकां ना. सोमया ह्या भुरग्याचेर काकुळट कर, ताका बरो कर म्हणून मागतात. एका भयणीक तिचे तिची नात मस्त हट करता, सांगलें एकी आयकना, घरांत बी राराय जाता. ताजें हट्ट ताणें सोडूंक समजूनी ताका मेळोवंक मागती मागता सोमया. तांच्या पुताक एक बरें शिकपाक सरी जाल्यार काम मेळोवंक ती मागतात. काम नासतना खाली आसता ताका बेजाराय आसा, एक काम पळय कर. बेंदूर एल्टन म्हणल्यार तरणाट्याक बुधवार एक मेजर सर्जरी आसा. येदोळूच सर्जरी जावन मस्त कश्ट आला आनी आतां ही कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी भियेता मस्तू, जायते रिस्क आसा. तरी पूण जेजू तूं ताका धैर्य दी. येदोळसो डिप्रेशनाक गेला तो. सोमयान जेजू ह्या तरणाट्याक धैर्य दी, तो बरो कर, ताजें जिवीत मुखार आशिर्वादीत कर जेजू. हें ऑपरेशन सक्सेसफूल कर. इद्रायल तो एक भयण तिच्या धुवेन तर तिच्या समस्यान ते भायर येवंक मागता. ह्या आमच्या भयणीक जेजू परगावन घोळटा आपल्या त्या आपल्या धुवेन बरें जायचें म्हणून. सोमया ह्या धुवेचेर आशिर्वाद घाल बऱ्या रितीन, मानसीक सुटका तिका मेळोंक फावो कर. एका एक भाव आपणें काण गेल्या त्या जाग्यांत मस्त नश्ट भोगून आसा, मस्त रितीनी दुबाव येता थोडी बोटी तो जागो काण गेल्या उपरांत सम नश्ट हांवें नश्ट येवनूच आसात. जाल्यार बाबातान ती दोळू स्थीर रावला. सोम्या ह्या जाग्याचेर आशिर्वाद घाला. खंयच्या वायटाच्यो शक्ती जाग्या बादीत करता जाल्यार सोम्या तुजो हात तुवें उखल्ल्यार पुरो, कंडी जावनी सुटका मेळटली ह्या कुटुंबाचेर आनी त्या जाग्याचेर आशिर्वाद घाल. कश्टां नश्टांतलें जेजू तांकां बाचाव कर, सलवणेंतली सुटका दी. मंगळूर एक कुटां मोतीक समाधान मागतात, भुरग्यांक बरें काम मेळूंक आनी उतर प्रायर तांकां एक चिकत दोसता. सोम्या ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. परगांतलो एक पूत बरें जाता आनी एक बरें काम मेळ्ळें तर आमचें जिवीत बरें चलतलें म्हणली तांची आशा सुफळ कर. विन्सी म्हणल्यार एका बाबाक कुयट सोम्या एक बरें काम मेळशें कर, आदलें काम तशें गेलां आनी एक काम जायचें म्हूण वस्तू वत धाडटा. सोम्या ताजेर आशिर्वाद केले बरें काम मेळ कर. आद्या बळी जावं सरेश आनी जास्मीन बरें तर एक भुरग्याचें देणें आनी ताज्या अर्द घराचेर रावलें काम मुखार सनोरो मागता. सोम्या तांचेर आशिर्वाद घाल, तांचें काम पोंदाक पावय, एक भुरग्याचें देणें तांकां दी. म्हणलो तो एक भयण सोम्या लिजार दिलें आपलें घर 4 लाख रुपये आनी के मेळना दिना फटयतात, आहाज दिता पाले दिता म्हूण. सोम्या मस्त कती रटा टेंशन आसा, हे पयशे मेळाशे कर. एका भयणीचेर तुटोंक जालें काजार जेजू तुवें एक करी जाय. न्हवरो फाट दिशेन दिशेन करता, आवय बापायच्या वत्तडाक लागून बायलेक सोडूंक तो तयार जाला. सोम्या ह्या त्या न्हवऱ्याच्या ते मोती पतीच्या मोतीन घाल, पती पतीने ती एक वटून खादर जिवीत मुंदरूंक सोम्या ताका देणें दी. आनी सासू मायन लेका भयर त्या तांचे मदें इंटरफियर जावन हें खादार वेगळें वेगळें करिनाशें जेजू राखून व्हर सोम्या समजुनी दी तांकां. एकली मागीर आपल्या सुनेच्या डिलिव्हरी पसत मागता, ती नॉर्मल आनी बरें आतां जावंक ती मागतात. सोम्या ताचेर आशिर्वाद घाल. आनी एक सोनिया म्हणली भयण प्रेगनन्सी, तेजी प्रेगनन्सी बऱ्या तरान जावं मागता, थोडी थोडी बी दिसता देखून परत्यान ती कितेंय प्रॉब्लम जायनाशें समस्या जायनाशें आनी तिका थायरॉयड आसा, शुगर आसा, हें सगळें नॉर्मल जावंक मागता. सोम्या आशिर्वाद घाल तिजेर. शौरी म्हणल्यार एका भयणीन सोम्यान जेजू परतें बरें जावंक ताच्या कुटुंबाची मागतात, ह्या भयणीचेर आशिर्वाद घाल. शिरसी जावन हेलेन ह्या भयणीक तिचो रिपोर्ट मेळ्ळो, बरें आतां मेळ्ळ्या पसून तर्कां दिता, ह्या पिडेत कॅन्सर पिडेत परतें गूण कर म्हण ती मागता. सोम्या एका बाबाक दुबाय एक बरें काम मेळोंक मागता, गांवांत आयिल्लो तरी कांय प्रेजेंट जावना, परत तो दुबाय गेला एक बरें काम मेळो मागता. सोम्या आशिर्वाद दी. एका भयणीन आपली ELTS परिक्षा पास जावन नर्सींग सर्टिफिकेट मेळोंक मागता, तिका ती फावो कर. कारण सोम्या ह्या भयणीचो रिपोर्ट आयला आनी की कॅन्सर तिका आनी परतें गूण जावंक ना म्हणलो रिपोर्ट आयला. सोम्या ती हे पिडा गूण कर आनी परतें बरें कर तिका. आनी सोम्याचें मुखलें ट्रिटमेंट नंतर यशस्वी लाभय. आनी खंयचे प्रत्येक तरांनी शिरांची दूख ती सोडोवन आसा, ही शिरांची दूख गूण कर म्हूण मागता. एनबट म्हणलो भाव आपलें कॅन्सर पिडेत जेजू तें कितें परत स्प्रेड जाल्लें दिसून येता, बऱ्या तरेन जेजू ताका बरो कर आनी तुज्या दैवीक शक्तीन ताका गूण कर जेजू. एका भयणीक रिपोर्ट नॉर्मल येतात पूण परत्यान परत्यान सडन बीपी येता, सडन जीव कमता आनी खंयच्या कडेन कितें जाता म्हणना, डॉक्टरा कडेन तर नॉर्मल येता. सोम्या ह्या भयणीक बरी भलायकी दी. सोम्या जेजू ह्या सर पिड्या ह्या सर इरादे तुका भेटून दिता हांव. हाच्या आदी आदल्या नव्यानांनी आमी ह्या आराधनांनी वेळार मागले सैत्य इरादे सोम्या तुका आमी समर्पिता. आमच्या दानी पसत जेजू ताजेर आशिर्वाद घाल, तांचे पसत मागता. हें आराधन आमकां प्रसार करूंक आनी सगळ्या जायत्या उपकारा पडचे बरी करूंक तांचो इल्लो सोल्लो साक्रिफीस दिवन आमकां कुमो करतात. सोम्या ह्या दानीचेर आशिर्वाद घाल आनी तशेंच आमकां कुमो करच्या आमकां डिवायन वर्ड प्रसार करचे, डिवायन वर्ड टिवीच्या मालाकर शिबांदेचेर आज आमकां संगीत दिवच्या भावाचेर आनी विडियोग्राफी करच्या भावाचेर, अल्ट्रा डेकोरेशन केल्या भयणी धन भयणीचेर आनी कुमो करचें आमच्या भावाचेर हर एकल्याचेर आशिर्वाद घाल जेजू. ह्या आराधना मारिपा जायतें बरें पण रावूं दी. ह्या घडये ह्यो आमी सोमयान जेजू आनी तशेंच युट्यूबार टिवीर आराधना भाग घेवन हर एकल्याक आपोड जेजू. तुज्या देवी सक्त्यान आपोड, तुजी ती देवी सकत वाळोवन दी, तुजो जीव तांचे ती वाळोवन दी म्हूण मागता हांव सोमया. आमी दिंबेर पडया आनी सोमयाची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. सक्कड आमी स्तुती करया जे कडे बर सोमयाची सकत आमचेर देवोन दी. हांव जावन आसा जीव दी दाखवाल तुमी फांटे म्हणजे ती एकवटून रावता तो बरो जातलो ताजे न्ही. कितेंय तुमी मागल्यार बरो हांव तुमकां दितलो. म्हजें उतार तुमचे दी रावत जाल्यार बरो तुमचे दी जीव वळटलो. सोमयान जेजू तुजो जीव वळ्ळे ह्या घडये दाखवाले आमी तुजे दी एकवटान आसा. सगळी हांगासर आसता सगळी युट्यूब आनी टिवी मारिपाक भाग घेवची हर एकल्या आराधना भाग घेवचे ती तुजो जीव वळ्ळे जेजू. हर एक पिडा गुण कर, तुजो दैवीक जीव तांचे ते वळोवन दी. तुज्या आमले रक्तान अभिषेक कर जेजू. हर एकल्या तेंची पिडा खान उडी वायट आनी सत्य वायट सत्यांची दोशी स्वामी ती आखेर कर, सगळे वायट शक्तींक नाश कर. हर एक तरेचे कश्ट अनवारा निवार जेजू. तुज्या दैवीक उस्वाडावर नितळ जावन दी स्वामी जेजू. हर एक पिडेस्त बरो जावन दी, भलायकी जेजू वाडोवन दी, मर्दी समाधान हर एक क्रिस्तांव कुटुंबान सुबाज वाडोवन दी, उस्वाड मागो दी जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 that your healing power come and touch us, Lord. Let it touch every one of us. Your word, Lord, heal and Lord, deliver us from every bondage and Lord Jesus, come with us and give your life. Jesus, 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 Jesus. आशीर्वाद आमी मागया सोमयाचो पवित्र आशीर्वाद दैवीक सकत आमचे देवळ अशें आमी सोमयाक समर्पण दिवया. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या. सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सजना सजना एका स्थानार सीता. तुका दोगांच्या स्पिरिताक समासमी नावार्था. आमेन. प्रार्थुया. हे देवाबीचे सक्रमेंत काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते बगीसो बगीसारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर, जो जेतान राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मरा काकुळट